बद्दल तसो हो महोत्सव आमचो घडोवन येवपाचो आसा आनी तेका आमी एक स्पर्धा एक दवरलेली आसा त्याच महोत्सवान तितून स्पर्धा जे पतंग आमी उडयतले स्पर्धेन भाग घेवपाचे आसा तेका एक 3 आमी प्रायज दवरलेले आसात. वो प्रायजाचे लागना पूण एक महोत्सवान हितून भाग घेवप हे इम्पॉर्टंट आसता म्हणून तरी आमी एक सगळ्यांनी भाग घेवचो म्हणून 3 प्रायज दवरलेले आसात. तशेंच स्पेशल प्रायज दवरलेले आसात. 4 स्पेशल प्रायज आसात. तितून स्पेशल प्रायज अशे आसात बेस्ट लुकिंग हँडसम हँडमेड कायट जो हातीन कोण घडोवन हाडटलो करून हाडटलो तेका प्रायज आसा. तसोच सगळ्यान व्हडलो कोण पतंग हाडटलो तेका प्रायज आसा. आनी ह्या स्पर्धेन ल्हानांतलो ल्हान भुरगो कोण स्पर्धेन भाग घेतलो तेका प्रायज दवरलेलो आसा. आनी मोठ्यांतलो मोठो व्यक्ती कोण हे स्पर्धेन भाग घेतलो तेका आमी प्रायज दवरलेलो आसा. तर असो हो महोत्सव आमी घडोवन हाडटात मार्चाचे 1 तारखेर. तर मागता सगळ्या गोंयान जे हे पतंग उडोवपी प्रेमी आसात गोंयचे तांकां हितून एक सुवर्ण संदी आसा पतंग उडोवपाक लागून. तांकां मागता सम्राट क्लब हळदोणा तर्फे तुमी ह्या महोत्सवाक उपस्थित रावचे आनी आपली जी इच्छा आसा ती तुमी आपली इच्छा भागोवची ही हांव सगळ्यां कडेन विनंती करता. बरें, शेवटाक एंट्री जी आसा न्ही ती एंट्री कशी दिवपाची म्हणजे तुमकां कॉल करचे का डायरेक्ट का वेन्यूचेर आसतलें कशें कितें आहा एंट्री दिवपाची जाल्यार इच्छूक कोण आसता पळय पतंग मोगी उडोवपी सो ताणें कशें संपर्क करचे तुमकां? संपर्क आमी आमचो जो नंबर आसा हांव प्रोग्राम कॉर्डिनेटर आसा ह्या महोत्सवाचो. तसोच आमचो सेक्रेटरी बाब सम्राट रामाकेरकर आसा. आमी नंबर आमचे सगळे आउट करपाचे आसा सगळ्याक वॉट्सॅपार शेअर करपाचे आसात. सो कोणाक हे स्पर्धेन भाग घेवपाचो आसा तेंच्यांनी नंबराचेर आमकां कॉल करून आपली एंट्री तुमी नोंद करूं येता. आमी मिनिमम अशी 100 रुपया ही एंट्री दवरलेली आसा. समज कोणाक कॉन्टॅक्ट करपाक जालें ना जाल्यार त्या दिसा येवन आपली एंट्री करूं शकता. पण चडूय लेट पावले जाल्यार आमी एंट्री घेवचे ना. ताका टायम आसतलो लिमीट आसतली. 2 पयलीं कोण येवन समज नोंद करता जाल्यार आमी एंट्री घेतली. तशेंच नंबर सांगा मरे तुमी नंबर तर हे करुया मरे नंबर बरोवया. तशेंच कोणाक हे स्पर्धेन भाग घेवपाचो आसा जाल्यार अवश्य म्हाका तुमी कॉन्टॅक्ट करचो. म्हजें नांव सर्वेश रायकर आनी म्हाजो नंबर आसा 9881774741. तसोच आमचो सेक्रेटरी आसा रामा केरकर तेंचो नंबर आसा 9822147347. तुमी ह्या नंबराचेर कॉन्टॅक्ट करून आपली एंट्री दिवं येता. बरें, शेवटाक न्ही पतंग एक्चुली ते पतंग उडोवपी मोगी तांचे कडेन स्वताचेच पतंग आसता पूण हेज्या भायर जांकां दिसता की आपुणूय पतंग उडोवचें पूण पतंग करपाक ताका टायम आसना जाल्यार असल्या सिच्युएशनान हांगासर पतंग मेळटले तुमच्या वेन्यूचेर जंय महोत्सव जाता थंय? बरोबर. आमी पतंग कोण करून हाडटा ते भाग घेतलेच. पण समज कोणाक हितून भाग घेवपाचो आसा आनी समज तेजे कडेन पतंग ना जाल्यार आमी उपलब्ध करून दवरपाचे आसात थंय. तेंच्यांनी तो योग्य ते एक मिनिमम एमावंटान तो घेवचो आनी हे स्पर्धेन भाग घेवं येता. ती आमी सगळी थंय सोय करून दवरपाची आसा.